जाता। आणि दुसरी जी गजाल म्हणटा ती तू जेन्ना सांगता आपूण अलायन्स करपाक आसलेलो अरे तुका अलायन्स करपाचेच नासलेलें आनी आयज आमी सेफ जाले की तुजे वांगडा खरें अलायन्स जावना आसलेलें। कित्याक तूं फक्त आमच्या ह्या काँग्रेस पक्षाची युती करून तूं स्वताची पोळी भाजपाक सोदतालो। कित्याक तुमचे कडेन हें करपाक पयशे ना, तुमी लोकां कडेन भीक मागतात। आमच्या काँग्रेस पक्षान केन्ना कोणा कडेन भीक मागली ना, कळ्ळें न्हू। आनी तुमी ही भीक मागता पळय तेन्ना तुमी स्वताची घरां चलयतात ह्या भिकेचेर। एकूच तूं याद दवर, तुजी जो लायकी आसा पळय त्या हेतान गोंयचे जे लोक आसात हे तुका आतां ह्या झेडपी इलेक्शनाक दाखयतले। म्हाका दिसना की तुमची आनी फुडें आनी असेंब्ली इलेक्शन कंटेस्ट करपाक आनी तुमची पार्टी उरतली म्हणून। पयलीं स्वताचे जे लिडर्स आसा पळय, स्वताचे जे तुमचे कार्यकर्ते आहा पळय तांकां पयलीं सांबाळ। तूं पयलीं स्वताक तुज्या कॅन्डिडेटांक तुज्यान सांबाळपाक जायना। जे कॅन्डिडेट तुजे वांगडा जे आसलेले पळय ते आयज सगळे गेल्ले आसा, तूं एकलो थंय बसला आनी ती भाशणां करता। अरे एक मातशी एक तोंडाक म्हणटा ते हें आसपाक जाय, एक रिस्पेक्टफूल उलोवपाक जाय मनशान। तुजी ती भाशा पळय तूं ती कसली भाशा उलयता, ती एक वर्ड काडटा पळय लज दिसता, आमकां लज दिसता, ते उतर सुद्दां आमकां तोंडाच्यान काडपाक लज दिसता।